रेस मागोस ग्रामसभेन थळाव्यांनी परतून एक फावट कॅसिनो बोटीक खर विरोध केलो। वाठारांत आदींच थळाव्यांक उदक वेळार पावना, ते भायर प्रकल्पांचेर प्रकल्प हाडीत उठल्यात। ग्रामसभेन थळाव्यांनी एकठांय येवन आपलो हुस्को उक्तायलो। पंचायतीचेर खर तिडक उक्तायत प्रस्नांच्यो जापो मागल्यो। या विरोधांत ही ग्रामसभा बरीच तापली। रेस मागोस ग्रामसभेन साबार थळाव्यांनी कॅसिनोक विरोध केलो। कॅसिनोचो समाजाचेर जावपी परिणामाविशीं थळाव्यांनी खर हुस्को उक्तायलो। आमदार केदार नायकान ग्रामसभेक हजर रावन थळाव्यांक तेंको दिलो आनी लोकांचो विरोध घटमूट करून कॅसिनो बोटीचेर कारवाय करपाची मागणी केली। ते भायर उदकाचो विशय मुखार येयलो। विषय जो आसा तो आतां न्ही एक 2-2.5 म्हयने पयलीं जालेलो। हो विशय हांवेनूच फुडें व्हेल्लो। थंय तेंच्यांनी सडनली आयले आनी ड्रॅगिंग करपाक लागले। तेजे लोकल्सांनी म्हाका कॉल केलो आनी विदीन अर्दे वर 45 मिनिट्स हांव थंय पावलो। तेंच्या होडयेन बसून कॅनून थंय कडल्यान हांवें स्टॉप केलें आनी तांकां सांगलें की आमी एडिशनल कजिनो आमी हाडूंक हांगा दिवचे ना म्हणून। आनी आमी तेन्नाच्यान आयच्या पर्यंत त्या तेजेर आसा की कशेंच आमी तांकां हाडूंक दिवंक ना। मागीर ग्रामसभा जाली, ग्रामसभेक लेटर बरयलें की कितें कितें त्रास जाता लोकांक सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेता जाल्यार बरें पडटा। फिशरमॅन आसा ते तिसऱ्यो जाता, ते खाटाई मारता, सो तांकां सगळ्यांक थंय त्रास जाता म्हणून। सो तेजे प्रमाणे आमी लेटर बरयलें, तांचो रिप्लाय आयलो आमकां कितें तरी डेट सांगता पळय ते 8 दीस पयलीं। सो तो रिप्लाय घेवन तेंच्यांनी तेंचे फक्त एकूच डिफरन्स आशिल्लें, पंचायत रावली ते ग्रामसभेक घालपाक तांकां। आनी तेंचे लोकांचें म्हणणें आशिल्लें की लेटर येतकूच सोमतेच तेंच्यांनी लोकांक दिवंक आशिल्लें। सो ह्या दोन हेच्या भितर तो इशू आशिल्लो। जिल्हा पंचायत मेंबराक कॉल केलो आनी आपयलो की ग्रामसभेक हजर रावचें म्हणून। हांव जर थंय आयलो जाल्यार थंय पयलींच बोवाळ चालू आशिल्लो। थंय कितें जालें, लोक सुबेज आशिल्लो, पंचायत हॉल जो आसा हो कमी पडपाक लागलो। सो थंय तेंचें हें आशिल्लें की एकदां तें रेजोल्युशन घेतलें की ग्रामसभा ऑर्डनरी आहा ती नोटीसी पावले काय हे जो आसा वेन्यू जो आसा तो चेंज करूंक मेळना। सो हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलें की अशें जावचें ना, आमी लागच्या लागीं लोक सुबेज जाता म्हणून आमी हो घेवया, लोकांचे ग्रेवियन्सीस आयकुया। सो ताका लागून आमी आतां सरस्वती हॉलान आयले हांगा मंदिराच्या हॉलान आनी हांगाय ग्रामसभा कंडक्ट केली। तेंचें कितें मान्य आसा, तेंचें कितें म्हणणें आसा तें सगळें रिकॉर्ड केलेलें आसा आनी त्या प्रमाणे आमी COPक आनी गव्हर्मेंटाक जें जें आतां पडलां तुमी सगळें असलें पळोवपाक ते आमी सरकारा कडेन आमी मांडटले। गेले पद दिवशी तो हांवें सांगलो थंय ह्या आतांचें कन्स्ट्रक्शन न्ही, हें पयलींचें कन्स्ट्रक्शन, हेज्या पयलीं थंय 600 फ्लॅटां 600 फ्लॅट्सांक अप्रुवल दिलेलें आसा आनी 600 फ्लॅट म्हणजे थंय 4 जाणां धरलेले 600 फ्लॅटीक 2400 लोक हांगा रावपाचे आशिल्ले। म्हाका दिसता हें कमी करून तेंच्यांनी आतां 50 जाणांक 50 काय 55 कितें विला दिल्या, ते फक्त हॉलिडे होम आसा थंय परमनंटली कोण रावचे ना। सो ते आतां सदांच म्हणटा की उदकाचेर ताण पडटलो, लायटीचेर पडटलो, मातसो ताण कमी जाल्लो आसा आनी तेच आतां तेंच्यांनी जेन्ना ग्रेवियन्स ओपन केलेलें तेन्ना तेच तांच्या फुडल्यान मांडटा। लोकल नुस्तेमारीचो तो कितें इश्यू सॉर्ट आउट जातलो, कित्याक ते मरिना प्रोजेक्ट येवपाचो आसा जाल्यार मरिना प्रोजेक्ट येना, म्हाका तरी इंटिमेशन ना, ते खंय आयला म्हणून सांगता। मरिना प्रोजेक्ट आमी केन्ना हांगा हाडूंक शकता। म्हणजे तुमी त्या दिसा पळयलो जाल्यार हांव पयलो मनीस ते होडये घेवन ते बोटीर वचून वयर चडून स्टॉप करपाक लागलो। सो तेच हें कळटा न्ही, हांव जस्ट म्हाका कितें आशिल्लें हांव ते दिसा आमी वचपाचूच नाशिल्लो। इवन प्रोजेक्ट खातीर ते म्हणटा की जगभर बोवाळ जालो पूण प्रोजेक्ट केन्ना तेजे भितर पंचायतीन उलोवंक ना अशें न्ही तें तुका सांगता। 2,500 घेताले डेमोग्राफीक चेंज म्हणजे काय न्ही, 2,500 नवे लोक पंचायतीन 2,500 लोक येता तेन्ना डेमोग्राफीक चेंज जाता पंचायतीन। सो ते करना आसतना आतां फक्त 50 न्ही, तांणी बिलांक 55 बिलांक कितें दिलां, तो पयलींकून कमी करून दिला, चड करूंक ना। आमी ग्रामस्था बरोबर आसा। आमचो आमदारूय आयिल्लो, आमदारांनी बायट दिल्या, आमदारान सांगलां आसतलें की आमी तो बऱ्या पद्दतीन इशू हँडल करतले आनी हे जे आसा ते विलेजर्स वीथ सरपंच आमी तेंचे जे कितें प्रॉब्लम आसा पळय ते आमी सॉल्व करतले आनी तेंच्या बरोबर आसतले। सो मॅडम आज इशू मागणी केल्या की कॅप्टन ऑफ फोर्साचेर मोर्चा बी व्हरप म्हणून, आनी कांय लोकांनी अशें म्हटलें की पंचायतीन हेतून लीड घेवची एज अ पंचायत बॉडीन सगळी की आमकां तो किंग्स बोट कसिनो ती नाका म्हणून। सो ताजेर तुमी कितें अश्युअर करतले? सांगलां न्ही, आमी ग्रामस्था बरोबर आसा, ग्रामस्था बरोबरूच रावतली। तुमी लीड घेतली नाका बोट म्हणून तेच सांगलें तुमकां, आमी ग्रामस्था बरोबर आसा आनी ग्रामस्था बरोबर आसा। ग्रामस्थ म्हणटा कितें तुमी लीड घेया म्हणून, सो ताजेर कितें करतले? बरोबर, ते मिटिंगेक घालून आमी डिसिजन घेवया। आनी बाकीचे मॅडम जे विशय तेंच्यांनी काडले, आनी एक डेल्टिनाचो कहलो तरी हावजींग प्रोजेक्ट चल्ला आनी थंय तांच्यांनी चड एक्सकवेशन इतलें खूब केलां आनी कितें चल्ला म्हणून ताजेर आतां पंचायत कितें करतली फुडें? तेजेरूय म्हणून आमी
सायड इन्स्पेक्शन करपाक येतली आनी जो हो इशू आसा पळय तो आमकां डिस्कसूय करूंक जाय आनी डिस्कशन करून मागीर आमी सायड इन्स्पेक्शन. ओके, सो आयज तुमी जे रिटर्न सगळे अश्योरन्स दिल्या, ठराव बीन घेतल्या, सो हे सगळे तुमी फुडें चालीक लायतले? हय. सध्या मरे गोंयांत सरकार आसा पळय तो कॅझिनो जनता पार्टीचो कॅझिनो रूल करता गोंयांत सध्या. आनी जे काही राजकारणी आसा पळय ते टोटल डिपेंडंट आसा. आयची ग्रामसभा ही कॅझिनो खातीर नासली, ही ऑर्डिनरी ग्रामसभा आसली 26 जानेवारी खातीर. आतां लोकांनी पावर दाखयला आमकां कॅझिनोचो विशय ग्रामसभेक मांडपाक जाय, तेका लागून ही ग्रामसभा जाली. आतां लोकांनी जो ठराव घेतला आमकां कॅझिनो नाका, तो थंय शिफ्ट कर हांगर शिफ्ट कर, आमकां कॅझिनो नाका, एकमेव ठराव आमी ग्रामसभेक घेतलेलो आसा. तो ठराव आतां कितको पर्यंत ठरता टिकता तो आमकां पळोवपाक जाय. पळय आतां पर्यंत सॅटिस्फाय म्हणजे कितें, आयज आमकां पयलीं आमी ग्रामसभा काडलेली तेन्ना जेन्ना आमच्या लोकांची तेंच्यांनी युनिटी पळोवनूच तांकां आमी सांगलें की स्पेशल फुडें ग्रामसभा काडपाचो आमी तेंचे कडेन केल्लो निर्णय घेतलेलो. पूण खंय तरी आमदार तेंच्यांनी पयलीं हय ना केल्यान मागीर आमदारान इंटरव्यून जावन मागीर लोकांच्या डिमांडाचेर घेतली. सो आतां हितून कितें आसा, आमचे जे ग्रेवियन्सीस आसा तितले आमी मांडपाचे तितले पर्यंत आमी मांडला आनी तांकां सांगलां आनी तेंच्यांनी आमदारांनी आमकां एश्युरन्स दिला की आपूण तुमच्या फाटल्यान सक्षम आसा म्हणून. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू.